शेनवार दीस सांजचे 7:30 ते 7:45 विद्या प्रभुदेसाय ही एक टिचर हांगच्यान रस्तो क्रॉस करताली आनी रस्तो क्रॉस करतना तिणें ऑलरेडी रस्तो क्रॉस केल्लो, पूण रस्तो क्रॉस करतनीक तिका रस्त्याच्या सायडीन वायल्ड बेल्टाच्या भायर एक मोटरसायकल हाडून मारली आनी तिका जवळ जवळ 10 ते 15 मिटर उडी करून सायडीक उडयली आनी तिच्या तकलेक बरोच मार लागला। आनीक काणकोणच्या पद्दती प्रमाणे तिका पयलीं काणकोणच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान GMC हॉस्पिटलान शिफ्ट केले आनी तिगे तकलेक मार आसा, पूण तितली डेंजर ना, ओके आसा। पूण हांगा एक्सिडेंट जावपाचें कारण कितें? हांगा मदीं डिवायडरा मदीं लायटीचे पोल उबे केल्ले, तातूंतले 3 पोलाच्यो लायटी पेटनात जाल्यार 1.5 ते 2 वर्सां पयलीं ह्या पोलाक कोणें स्कॉर्पियो मारिल्ली आनी हो पोलाचे 2 तुकडे जाले। ताजे नंतर ताजेच्यान पयशे घेतिल्ले, पूण 2 वर्सां जालीं अजून म्हणल्यार हो खांबो जो आसा तो मोडिल्लो तो काडून नवो घालना आनी मोडिल्लो तो सायडीक उडयला। हांव तुमकां मुद्दम दाखयतां। आनी मारिल्ल्या धपक्याक ती बायल पळय हांगा येवन पडली आनी तिचे तकलेक मार लागिल्लो आनी मोटरसायकल हांगा पडला। CCTV फुटेजान क्लियर दिसता की तिका कशी हाडून मारल्या, ती खंय पडल्या। आनी मातशी जर भायर पडिल्ली जाल्यार हो पळय हो खांबो जो आसा जो पोल मोडिल्लो, तो पोल हांगा दवरला, ताची परिस्थिती खंयची परिस्थितीन तो आसा ती पळोवपाक शकता। तो पळय अशें करून तोंड ओपन करून आसा आनी हाका जर ती बायल मनीस आपटली किंवा तो मोटरसायकलवालो जाल्यार जाग्यार मरता आशिल्लो। आनी त्या टिचरीचें चप्पल तुमी पळोवपाक शकता, तिची चप्पल हांगा पडिल्ली आसा। पूण जर चुकून जर ती बायल ह्या पडिल्ल्या पोलाच्या कुडक्याक जर आपटल्ली जाल्यार ती जाग्यारच वता आशिल्ली, पूण तिचो खंय तरी देव बरो आसा म्हूण ती सायडीच्यान पडिल्ल्यान साल्वार जाल्या। काणकोण तालुक्याच्या कोळसर गालजीबाग हांगा वारंवार एक्सिडेंट जायत आसात। काल 7:30 ते 7:45 सुमार विद्या प्रभुदेसाय ही एक टिचर रस्तो क्रॉस करताली आनी रस्तो क्रॉस करून ती ऑलरेडी व्हायट बेल्टाच्या भायर पाविल्ली। इतली म्हणसर ताका कोणे तरी एक मोटरसायकल हाडून मारली आनी मोटरसायकलीचो धपको इतलो पावरफूल आशिल्लो की ती 10 ते 15 मिटर पयस हाडून तिका उडयली आनी तिच्या तकलेक मार लागला, पूण ती सुरक्षीत आसा। काणकोणाक कितें जालां की काणकोणा एक्सिडेंट जालो की पयलीं काणकोण हॉस्पिटलान व्हरतात, थंयच्यान पद्दती प्रमाणे मडगांव व्हरतात। मडगांवच्यान GMCन ही आमच्या काणकोणकारांचे हाल जाल्यात, कारण काणकोणा फेसिलिटी बरी नाशिल्ल्या कारणान खंय एक्सिडेंट जालो काणकोणाक की तो GMCन पावता। आनी हांगा एक्सिडेंट जावपाचें कारण कितें की 2 वर्सां पयलीं एक स्कॉर्पियो गाडी व्हरून लायटीच्या खांब्याक जे डिवायडरा मदीं लायटीचो खांबे पुरिल्ले ताका व्हरून मारली आनी ताचे कडच्यान 17,000 रुपया चार्ज केले की ताणें खांबो उडयला, 17,000 रुपया भर म्हणून आनी ताणें भरले। पूण अजून म्हळ्यार तो खांबो जो आसा तो खांबो नवीन घाल्ले कडेन ना आनी तशेंच 3 कडेन लायटी ज्यो खांब्यार आसात त्यो पेटनाशिल्ल्या कारणान हांगा काळोख उरता आनी ह्या 15 दिसांक हांगा 3 मेजर एक्सिडेंट जाले। पूण तरी आसतना आमचे PWDचे दोळे उगडना, सरकाराचे दोळे उगडना। 2 वर्सांच्या पयलीं खांबो जो मोडिल्लो गाडी मारून तो खांबो ओडून हाडून तो हांगा उडयला आनी हो कसो तोंड करून आसा पळय, हाका जर कोणालें पोट आपटलें किंवा तकली आपटली जाल्यार तो जाग्यार मरूं शकता। काल विद्या प्रभुदेसायाक जी मोटरसायकल मारली ती मोटरसायकल मारतली विद्या प्रभुदेसाय म्हणटा ती पळय ही हांगा पडल्या आनी हांगा पडून तिच्या तकलेक मार लागला आनी तिची तुमी चप्पल पळोवपाक शकतात। हे पळय तिची चप्पल हांगा पडिल्ली आसा आनी तेन्ना जर ती ह्या खांब्यार आपटली जाल्यार ही विद्या प्रभुदेसाय म्हणटा ती जाग्यार मरपाक शकताली। पूण ती गेलो टायम बरो आशिल्लो म्हूण ती मातशी सायडीक पडली। आतां रस्ता सुरक्षा वीक म्हूण सरकार पाळटा, काही ऑथॉरिटीज पाळटात, पूण अजून म्हणल्यार हो रस्ता सुरक्षीत विकाक घेना काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात। 2 वर्सां जालीं ह्या कंडिशनान आसा आनी हाज्या पयलीं आमी इन गोवा गोंयांत दाखयल्लें की हो जो खांबो आसा हो डेंजर स्थितीन आसा म्हूण, पूण अजून म्हणल्यार कोणाक फरक पडना, कोण मरतले काय वाट पळयना काय कितें। फक्त पुलीस रस्त्यार रावतात विदावट सीट बेल्ट, विदावट हेल्मेट आनी डॉक्युमेंट चेक करतात, पूण हे डेंजर आसा हे कोणी चेक करप म्हणून लोक प्रश्न करतात। त्याच बरोबर लोकांनी मागलां की जातली 3 खांब्या वयल्यो लायटी पेटना त्यो सारक्यो करच्यो, जो खांबो मोडला तो नवीन घालचो आनी हो जो खांबो ह्या कंडिशनान आसा हो ताबडतोब काडचो म्हणून पब्लीक डिमांड करतात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।